भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सर्गाचे रानये उल्हास पाव हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली हालेलुया। तो आपणे सांगले बरी जीवन जाला हालेलुया। आमा पासो देवा लागी माग हालेलुया। संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरये हालेलुया। कित्याक सोमी करस जीवन जाला हालेलुया। प्रार्थुया। ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मरये मारिफात ससनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागताव। त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन। म्हजे मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी। समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो। अंकवार मरयेतावन जल्मलो। पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले। ताका कुर्सार जोडलो। तो मेलो आनी ताका निके पिलो। तो मेल्ल्या मदें देंवलो। तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो। सर्गार चडलो। सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला। थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं। तुझे राज आमकां येवं। तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव। तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता। जेजू आतां भायर सर आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो। ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा। उपरांत एक फातर उडोवयेत तितलो पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर। तरी पूण म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी जावं।
तो वळसरगीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन दैर दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या तेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनशें मागणें करा. जेसेमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमचे जिणयेंत कश्टांक बली जाताव. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्या, सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात.
परबेच्या संदर्भात बंदिवानापैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागीच जाय आनी जेजूक जिवेशी मारयत जाय म्हूण लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी समेस्तांनी जाप दिली, ताका खुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण ते आनिकी व्हडल्या ताळ्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले, ताका खुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कांयच चलना, बदला गडबडस सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सकट लोकां मुखार हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स,
आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदान केलें. शेकीन तांच्या प्रयत्नान ते जिखले. पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करून ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासत जेजून हे सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पथकाक फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मोर्नाक मनशाची पथकां कारण जालीं. पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावा भयणींतय कश्टाता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असले पारिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टातले आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस वावोन वेता. कुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या आवाजाना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी ताचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस वावोवंक जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सारोम कळवून आपल्या माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनान. उपरांत सोडती घालन ताची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजस तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लिओपसाची पतीन मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलोलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवां जेजून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावोसवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. संतसिम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंते मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारीचे अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. अपूट माये आम्हा पासत विनंती कर. मगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोशनी अंकुवारी
अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर मना पात्र अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंकुआरे आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर जानवायच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या काराना आमा पासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनाती कर पत्क्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंकुआरींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुआरी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकुआर मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वाक्य 22-30 म्हणसर. हिवाळाचो काळ तो. जेरुसलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलतली. जेजू देवाळांत सलमांचे चौकेंत पासयो मारीत आसतना जुदेव ताचे भोंवतणी वेडो घालून ताचे लागीं विचारी लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय? तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सत मानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करता तीं कामां म्हजे विशयांत साक्ष दितात, तरी पूण तुमी सत मानिनात. कारण तुमी म्हजे बोकरे न्ही. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां ससनीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतल्यान तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप
सक्टम प्रासू व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानीच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतार हें. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पाद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकातांत आसल्ल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, आणवरां, देंवसार आनी सरतरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायग्राचार नापयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतांव ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालत्यापणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या पोरसळीक नेकेत्रा, हे आनंद भरीत सांत आंतोनी, देवा पुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणें विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो मोग आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करून तुजे सांगाता सासणाच्या सासणाक ताका वाखणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गारासांत म्हाका पावय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमी आतां आशेवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुची भुरगी. तू
आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी नेता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी पापा दारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्मानाक पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळा पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळा मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.